आता आम्ही नाही. हे गाईज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी तुम्ही? आय होप सो तुमी सगळी बरी आसतली आनी सगळी बरी आसपाक जाय. आमी बीन बरी आसा. सांजची नाही 6 जाल्ली आसा आनी आयचो व्हिडिओ जो आसा न्हय तो खूब लेट असो स्टार्ट करता. लेट स्टार्ट करपाचें कारण म्हटल्यार न्हय म्हाका एक रेसिपी बीन तुमचे बरोबर शेअर करपाची आसली. त्या निमतानूच आयचो व्हिडिओ लेट स्टार्ट केला. आनी तेज्या भायर म्हणटा तशें घरा कडेन हांव एकलेंच आसा सद्या. मम्मी बीन ना, मम्मी शेतान गेल्ली आसा, मळ्यान गेल्या नडपाक म्हणटात तशी. सो थोडेशें काम आसलें तें बीन करून घेतलें आनी तेज्या भायर म्हटल्यार आतां व्हिडिओ स्टार्ट करया. आनी 6 जाली कितें तरी. आतां मम्मी येवपाची बीन जाली. सो मम्मीन म्हाका ऑलरेडी सांगून दवरलेलें आपूण येवच्या पयलीं थोडीशी तयारी बीन करून दवर. जी आमी रेसिपी शेअर करपाची आहा न्हू ती स्पेशली रातची तशी म्हटल्यार करतात. सो सकाळी मागीर च्यावे बरोबर म्हणटा तशें खावपाक मेळटा. आनी ही रेसिपी जी आसा न्हय ती रिक्वेस्टेड आसली. खूब दीस जाले म्हाका रिक्वेस्ट आसली की सुप्रिया शेअर कर. केन्नाच्यान रिक्वेस्ट आसली जाणा, जेन्ना हांवें म्हणटात तशें तवसळी शेअर केल्ली पळयात तेज्या उपरांत ही बीन म्हणटा तशी रिक्वेस्टेड आसली रेसिपी. कारण ती हांवें तवशें घालून रेसिपी दाखयल्ली आनी ही जी आसा न्हय ती विदावट तवशें आसा. म्हटल्यार रव्याची भाकरी म्हणू शकता तुमी. ते बीन तवशें घालच्या पयलीं कशें कितें करतात हें दाखय म्हटलेलें म्हाका. बट म्हाजे कडेन टायमूच नासलो. सो फायनली म्हटल्यार आयज शेअर करया तुमचे बरोबर. आनी खूब दीस जालें प्लॅनिंग करताली, खूब दीस सगळें साहित्य हाडून दवरलें, मागीर कितले फावटी रेडी करून दवरलें बट शेअर करूंक जावकूच ना. बट आयज शेअर करतलें. सो थोडीशी प्रिपेरेशन आतां हांव करून दवरतलें. त्या म्हणसर मागीर मम्मी येतली आनी सांजची मागीर आमी करतली अशें आसा. आतां पळोवया. मम्मी 6 6:30 म्हटल्यार अशी येतलीच. त्या म्हणसर हांव थोडेशे शेंगदाणे बीन भाजून दवरतलें. मेन म्हटल्यार म्हाका मम्मीन शेंगदाणे भाजून दवरूंक सांगलें, म्हटल्यार बरें जातलें. आनी मागीर केळीची पानां बीन जायनाय ती मागीर मम्मी येवनूच काडटली अशें आसा. खांब्याचे लायटी बीन पेटले म्हणजे मम्मी आतां येतली, येवपाक येतली. तर चला थोडेशे शेंगदाणे बीन हांव भाजून दवरता आनी प्रॉपर रेसिपी मागीर मम्मी येयल्या उपरांतूच तुमचे बरोबर शेअर करता. परत एकदां सांगता कसली रेसिपी ती रव्याची भाकरी जी तवसळी भशेन आसता न्हय ती. तर चला. इतले हांवें शेंगदाणे घेतले आनी सोलून बीन घेतले, म्हटल्यार तेचे गर काडून घेतले. आतां हे भाजून घेवपाक जाय आनी आसले तशे तिचे साल्ला बीन न्हू काडून घेतले. म्हटल्यार इतले सद्या हांवें हांगसर शेंगदाणे घेतले. इतले घालचे ना, मातशे कमी घालतले. बट म्हटल्यार आसा न्हय सो सगळें एकदांच भाजून घेवया. हे पळयात बरें आसा गर म्हणटा तशें क्लीन सामकें. खायला म्हाजी न्हय तापोनय करपली आनी हांव उलोवंक उरलें. मातशें भाजून घेवपाक जाय तें. हांगसर म्हाजे शेंगदाणे बीन भाजून जाले. आतां हे सोलून बीन घेता. त्या म्हणसर मम्मी बीन येतली आनी मागीर फुडलो प्रोसेस दाखयता तुमकां. कित्याक थंड जाल्या शिवाय न्हय हे म्हाका सोलूंक गावचें ना, सालां बी येवची ना तेजी. हे पळय न्हय 8 जाल्ली आसा आनी आतां आमी रेसिपी पळोवपाक स्टार्ट करतली. मम्मी सुद्दां येयली म्हणटा तशी. मम्मी वदळ येयली. आतां व्हिडिओ हांव कंटिन्यू करता कारण ते म्हणटा तशें शेंगदाणे भाजले तेच्या मागीर ते सालां बीन काडून घेतली. ते करता म्हणसर टायम जालो मातसोसो. आनी तेच्या मागीर हांगसर हांवें सगळें साहित्य बीन काडून घेतलें. आतां रेसिपी करपाक स्टार्ट करतली. आनी जितली रेसिपी ही लेट करीत न्हय तितली खूब बरी म्हणटा तशी. गरजेची ना की बेगिनाच करूंक जाय कारण ही रेसिपी जी आसा न्हय ती रेडी जातली सकाळी म्हणटा तशी. सो जाता तितली तुमी लेटूच करा म्हणजे बरें जातलें. तर चला दाखयता तुमकां म्हणटा तशें साहित्य एक एक करून कितें कितें हांगसर हांवें घेतलां तें. आनी खूब सिंपल आसा, तुमकां खूब लायक जातली. आनी चला रेसिपी पळोवया आतां. आनी हांगसर हांवें जितले बी साहित्य घेतला पळयात तेची डिटेल्सान क्वॉन्टिटी सुद्दां हांव तुमकां सांगतलें. म्हटल्यार तुमी जेन्ना बी भाकरी करतली पळयात ऑर म्हणटा तशें फर्स्ट टायम जर तुमी ट्राय करता जाल्यार ह्या क्वॉन्टिटीन तुमी भाकरी ट्राय करूं शकता. आतां रव्याची भाकरी करपाक न्हय मेन इम्पॉर्टंट जो आसा तो रवो. हांगसर हांवें रवो घेतलेलो आसा. क्वॉन्टिटी सांगपाक गेलें न्हय 1/2 किलो आसा. आतां तुमी म्हणटली कसलो रवो काय म्हणून, तर हेका आमी कणी म्हणटा नाल्यार मोठो रवो सुद्दां थोडी जाणां म्हणटात. आतां थोड्यांक तरी बट कन्फ्युजन आसता की एक्झॅक्ट कसलो रवो आनी कसली कणी काय म्हणून. तर अशा तरेन आसता. कलर सांगपाक गेल्यार येल्लोईश आसता ह्या रव्याचो आनी तेच्या भायर म्हणटा तशी मातशीशी मोठी आसता ही पळयात. कणी बी म्हणटा आनी रवो बी म्हणटा. तरी बट जर तुमकां कळना सपोज जाल्यार सायडीक न्हय इंग्लिशीन कितें म्हणटा तें सुद्दां नांव दिता म्हणजे तुमकां बरे तरेन कळटलें. हे पळयात
अर्दो किल हांवें घेतला आनी जेन्ना बी रवो घेतात पळयात तो मातसो बरोच असो घेया ही पळयात, कारण मेन इम्पॉर्टंट आमचो रवोच आसा हांगसर. तेजे उपरांत हांगसर नाय तांदळाचें पीठ घेतलेलें आसा अर्दी वाटी, चड घेवपाची गरज ना, अर्दी वाटी सुद्दां तांदळाचें पीठ खूब जालें हे पळयात अशा तरेन. तेज्या मागीर हांगसर जाय तें म्हटल्यार शेंगदाणे जे हांवें भाजून घेतले पळयात ते हांगसर हांवें अशा तरेन पावडर करून घेतलेले आसा. आतां हांवें हांगसर शेंगदाणेच घेतले कारण म्हाका बाकीचे ड्राय फ्रुट्स मेळोंक ना. तुमी काजीचे गर घालूं शकता, पासां घालूं शकता, बदाम घालूं शकता, जे ड्राय फ्रुट्स जाय ते हांगसर तुमी घालूं शकता. तर कळ्ळें आसतलें तुमकां. तेज्या मागीर आमकां जाय ती म्हटल्यार सोय. हांगसर हांवें अर्द्या वळ्याची सोय घेतलेली आसा. जर तुम्ही अर्दो किलो रवो घेता जाल्यार अर्द्या वळ्याची सोय घेवं शकता. म्हणजे सोय जी आसा न्हय ती आमकां मिक्सरांतल्यान वांटून घेवपाक जाय आनी तेचो रस काडून घेवपाक जाय. तेका लागून अर्द्या वळ्याची सोय जी आसा ती खूब जाली. तेज्या मागीर हांगसर चवीनुसार मीठ घेवपाचें. हांगसर हांवें वेलची घेतल्या, 3 वेलची घेतलेले आसा जे आमकां सोये बरोबर वांटून घेवपाक जाय. तेज्या मागीर गोड आसा. आता गोडाची क्वॉन्टिटी आनी तुमकां सांगना कारण ते टोटली तुमचेर डिपेंड आसा. तुमच्या अकॉर्डिंग तुमी गोड घेया. हांवें हांगसर म्हाज्या अकॉर्डिंग गोड घेतला आनी हांगसर तुमकां जाल्यार तुमी पावडर सुद्दां घेवं शकता गोडाचो ऑर अशे खडे सुद्दां घेवं शकता. म्हटल्यार न्हय जाता जाल्यार तुमी पावडरूच घेया. हांवें अशे तरेन खडेच घेतलेले आसा. क्वॉन्टिटी तुमचेर डिपेंड आसा. सो हें जालें आमचें साहित्य. आतां आमी न्हय सगळ्यान पयलीं सोय वांटून घेवया. जितली बी सोय घेतल्या ती हांगसर अशी ॲड करा. तेज्या मागीर वेलची घाला. आतां हांगसर थोडेशें उदक घाला आनी ही सोय वांटून घेया. आतां वांटून घेतलेली सोय न्हू हांगसर तुमी गाळून घेया. जितलें उदक जाय तितलें उदक घाला आनी मातशीशी पातळ करून घेया ही पळयात. आतां ही सोय न्हू अशा तरेन प्रेस करून करून तेजो रस काडून घेया हे पळयात. हांगसर हांवें एक चाळून घेतल्या आनी तेच्या पोंदा अशा तरेन मागीर रस पडटा हो पळयात. सो हे बीन अशा तरेन प्रेस करून घेया म्हणजे तुमचो रस जो आसा तो आनीक मेळटलो. म्हटल्यार नाल्लाचें उदक म्हणूं शकता तुवें हे पळयात. परत एकदा त्याच सोयेन उदक घाला इल्लेशें आनी परत एकदा अशी गाळून घेया पळयात. इल्लेशें उदक ॲड केलें परत हांवें आनी एकदा अशी सोय हांव गाळून घेता. जर आमकां न्हय इतलो म्हणटा तसो नाल्लाचो रस गावल्लो आसा. आतां भितर हांव न्हय इल्लीशी हळद ॲड करतलें ही पळयात. आतां हळद ॲड करता कारण कलर येवपाक जाय म्हणून आनी ही हळद न्हय मिक्स करून घेया. म्हणजे भाकरेक न्हय तुमच्या कलर येतलो मागीर मातसोसो येल्लो कलर तेका लागून ॲड करपाचें. हो मिक्स करून घेया आनी सायडीक दवरा. त्या म्हणसर आमी न्हय कणी बीन आमची फुलोवन घेवया. आतां सो गायज ही पळयात मम्मी हाय हॅलो कर मम्मी हाय करता तुमकां. वदळच्यान मेळोकूच ना मातशी बिजी आसली ती. तर हांगसर तिणी भाकरी करपाक स्टार्ट केली. सगळ्यान पयलीं तूप घातलेलें आसा. आतां तुमकां कणी जी आसा ती फुलोवन घेवपाक जाय तेका लागून हांगसर तूप घाला. गांवठी तूप आसत जाल्यार एकदम बेस्ट म्हणटात तशें. आनी ती कणी सगळी घाला आनी बरी अशी फुलोवन घेयात ही पळयात. कणी न्हय बरे तरेन फुलोवन घेवपाक जाय. बरी फुलोवंक जाय न्हू मम्मी ती कणी. मम्मी सांगतली तुमकां आयज रेसिपी. कितली फुलोवन घेवपाक जाय मम्मी ती मोठ्ठ्यान हां कळ्ळें आसतलें तुमकां. बरी कुरकुरीत जावंक जाय. ही कणी जी फुलयता ती बरी कुरकुरीत करून घेया.
तोंडान घातले काय आवाज येऊन जाईल. म्हटल्यार तोंडान घातली काय आवाज येवपाक जाय अशे तरेन चेक करपाक जाय. जर तुमकां जाल्यार इल्लीशी तोंडान घाला, चेक करा, म्हणजे आवाज जर येता जाल्यार तुमची कणी फुलोवन रेडी आसा. बऱ्या तरेन परतून परतून ती कणी फुलोवन घेया. आनी फुलल्या उपरांत मागीर वासूय येता न्हू, मातसो वासूय येवपाक स्टार्ट जाता. तेतूनय कळटा तुमकां की कणी तुमची फुलल्या म्हणून. हांगसर आतां मम्मी चेक करता. जाली? तर कणी आमची फुलोवन जाली ही पयात. आनी कलर बी येता मातसो तांबडो, जसो तांबडीच जाता, म्हणजे तुमकां कळोंक जाय की कणी फुल्ली म्हणून. ही पयात. आता आमी पळोवया नेक्स्ट स्टेप. कणी जी आसा ती आतां सायडीक दवरा आनी जो नाल्लाचो रस काडून घेतला तो एका तोपान घाला. तेजे उपरांत भितर आतां गोड ॲड करा, म्हणजे गोड तुमचें आतां बरें मेल्ट जातलें ह्या रसान. हे पळयात. चवीनुसार मीठ घाला आनी आतां मेल्ट जावपाक दवरा. हे पळयात. हांगसर न्हय नाल्लाच्या रसाक म्हणटा तसो खतखतो येवपाक स्टार्ट जालो आनी प्लस गोड बी आमचें बरे तरेन मेल्ट जालें. आतां भितर घालतली आमी कणी. आतां भितर कणी घाला. ही पळयात, म्हटल्यार मोठो रवो सगळो भितर हांगसर ॲड करपाक जाय. तेच्या मागीर शेंगदाण्याचो पावडर घाला आनी हे सगळे आतां मिक्स करून घेया. बरी अशी मिक्स करून घेया. आता सकाळी न्हय रव्याची भाकरी जाली म्हणटकीर मम्मी मागीर कितें करतली, पार्सल करतली न्हय गे. आमचे असतात ते कितें केलें न्हय का कोणाक मागीर आमी दिता, पार्सल करता. सो भाकरी केली म्हणटकीर ती आसतातूच. जेन्ना बी भाकरी करता न्हय तेन्ना आमी नेबर्सांक बीन दितातूच. तेच्या मागीर हांगसर तांदळाचें पीठ घाला. हे पळयात. जितले जाय तितलेच घाला आनी हे आतां बरें केणोन घेया. केणोन म्हणजे बरें मिक्स करून घेया. हे पळयात, अशे तरेन मिक्स करा ते. आनी ही तर मम्मीची सदांची स्टायल आसा. केणायतना ती तोणीच घेता. हे आनी तुमकां वेगळें सांगपाची गरज ना, पयल्याच आसतलें तुमी तवसळी बीन करतना. तर तशाच पद्दतीन हांगसर केणायता ही पळयात. काजीचे गर बीन आसा जाल्यार मुद्दाम घाला, बरी टेस्ट बी येतली. मी तोप सकयल काडलेलो आसा गॅसी वयलो आनी आतां अशा पद्दतीन हे मारतली. केळीची कितें म्हणटा ती पानां अशा तरेन मारून घेवपाची. ही पळयात. सिंपल आसा ही रेसिपी, चड व्हडलेशें कांयच ना, रोखडी जाताय बी. हे पळयात, अशा तरेन केळीची पानां जी आसा ती गरम आसतनाच मारून घेया. गरम लागता ना, खूब लागता गरम. खूब गरम लागता. गरम गरम आसतना तशें मारपाचें. हे पळयात, जशी की मम्मी अशा तरेन हे पळयात केळीची पानां मारता.
हे पळत अशा तरेन जाता ती मागीर. आतां बाकीचो प्रोसेस तुमकां सकाळी दाखयता. 5 मिनटां गॅसार दवरले. आतां 5 मिनटां मम्मी गॅसीर दवरतली आनी तेच्या मागीर बंद करतली. ही पळयात अशा तरेन मम्मीन हांगसर कॅमेरा पळय हांगा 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 अशा तरेन तो तोपार धाकण दापलेले हा. 5 मिनटां दवरतली मागीर गॅस बंद करतली न्हय गे. सो गायज सकाळची 9 जाल्ली आसा आनी उठोंक मातसो म्हाका लेट जालो आनी हो पळयात आतां कसो तो. सो उठोंक मातसो लेट जालो आनी भाकरी आतां ओपन करपाक जाय. सो ओपन करया कशी जाल्या ती पळोवया आनी तेच्या मागीर म्हणटात तशी टेस्ट बी करया, खावया बी, एन्जॉय करया म्हणटात तशी. आनी टेस्ट करया जाल्यार च्या बीन घेवया. मातसो उठोंक लेट जाला म्हणजे सगळो प्रोसेस जो आसा रुटीन जो आसा तो मागीर लेट जाता सगळें म्हणटा तशें. तर चला तुमकां दाखयता भाकरी कशी रेडी जाल्या. पळयात आमची भाकरी म्हणटात तशी. आतां ती आमी ओपन करून घेवया आनी मागीर मम्मीन एका प्लेटीन म्हणटा तशी मारून घेतली. ही पळयात रातभर अशीच दवरलेली, अजिबात ओपन करूंक नासली. आतां जस्ट ओपन केले तर मम्मीक एका प्लेटीन मारूंक सांगता ती. ही पळयात आतां मम्मी तापडटली पळयात हा. ही पळयात तर ही पळयात हांगसर भाकरी आमची सुटली. ही पळयात अशे तरेन बरी नाही सुटली ती. ही पळयात गोल सामकी केक कशी. म्हाजो बर्थडे हे पळयात आतां कट करतलीच आमी. तेच्या पयलीं थोडेशे फोटो बीन क्लिक करून घेता हांव. आतां आमी भाकरी कट करया. जाय तशे पीस कट करून घेवपाचे तुमकां. व्हडले जाल्यार व्हडले, धाकटे जाय जाल्यार धाकटे. हे पळयात तवसळी जाता पळयात तशीच जाता ही सेम म्हणटात तशी, फकत हेतून तवशें नासता. हे पळयात पीस बरे जाले. तर अशे तरेन ती सगळी कट करून घेयात आनी एक तुमकां पीस दाखयता. हो पळयात बरी जाल्या सामकी भितरल्यान सुद्दां. काजूचे गर बीन आसता नाय जाल्यार आनीक बरें जाता. हे पळयात खावन पळयता. हांगसर मम्मी टेस्ट करून पळयता. बरी जाल्या बरी जाल्या बरी जाल्या खंय. तर गाय च्या बीन घेतली हांवें आनी आतां म्हणटा तशें हांव मम्मीचें पार्सल दिवपाक वयता. जशें की तुमकां काल हांवें सांगलेलें न्हय हांगसर वत बरें येता पळय. जशें की हांवें तुमकां काल सांगलेलें न्हय भाकरी बीन केली काय मम्मी पार्सल करता म्हणून. तर हे पार्सल जे आसा न्हय ते सद्या हांव काकीगेर दिवपाक वयता. म्हणलें काकी गेल्यांक भाकरी दिवपाक वयता. बऱ्या तरेन एन्जॉय केली भाकरी आनी आतां हे दिवन येता मातशेंशें. हे पळयात काकी न्हय अर्दे घेतली, हांव अर्दे वयतलें तेका लागून. पार्सल बीन न्हय हांव दिवन येयलें म्हणटा तशें घरा कडेन. पार्सल दितना आनी व्हिडियो कंटिन्यू करूंक ना हांवें. पावलें हांव घरा कडेन. आतां म्हटलें व्हिडियो एंड करया. तर आतां पळोवया कितें प्लॅन आसा फुडलो तो. सांजचें म्हाका एक काम आसा, पळोवया कशें कितें जाता तें. तर अशे तरेन ही रेसिपी म्हणटा तशी आसली. मुद्दाम तुमी ट्राय करा आनी जेंच्यांनी रिक्वेस्ट केल्ली तांकां ही रेसिपी गावली आसतली म्हणटा तशी. आनी चला तर गायस आयचो व्हिडियो हांगसरूच एंड करया. आय होप सो आयचो व्हिडियो आवडलो आसतलो. व्हिडियो आवडलो आसत जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करूंक विसरू नका. परत एकदा मेळया एका नवीन व्हिडियोन. ते आमचं देव बरें करूं. आनी जर तुमी म्हाज्या चॅनलाचेर नवीन आसत जाल्यार सबस्क्राईब बी करा आनी बेल आयकॉन बीन दामपाक विसरू नका. बाय बाय.